भाग्यवान कुर्साचे गुरुवे निवार आमच्या देवा आमच्या दुश्मनांतले बापाचे पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मरी एक बरी खबर हाडली आणि पवित्र आत्म्यावर ती गर्देश झाली. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. अबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे म्हज्या थंय जावं. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आणि देवाचो पूत मनीस जालो आणि आमच्या मदेशी येलो. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भाग्यवती देवाचे माये आम्हा पसत विनंती कर ख्रिस्ताच्या पासण्याक आम्ही पावस जावच्या खातीर प्रार्थुया. ये सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्या वरवी तुझ्या पुतान ख्रिस्तान मनुष्यपण घेतले आम्ही जाणा जाल्या. ताच्या कष्टांनी कुर्सावरवी जीवनपणाच्या आनंदाक आम्ही पावसे. तुझी कृपा आमच्या अंतस्करणी वोत म्हण मागता त्याच ख्रिस्त आमच्या सोम्या मरिफात आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीचे देन म्हाका दिलाय. तुझे तबेन म्हजी मोत तूं वाडाय म्हाका राख सांबाळ चलय आमेन. आमचे बाप्पा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं. तुझे राज आमकां येवं. तुझी खुशी सर्गात जाता तशी संसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षितां तशी आमची पातकां बगस आनी आमकां ताळ्यां पडूंक दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरिये कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाचे माये आम्हा बापया खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक आमेन. Psalm chapter 89 verse 27 कीर्तनांत 80 आणि 9 आविस्वर ओळी 27 आमकां ह्या सकाळी चलो म्हणटा की हांव ताका म्हजो मलगडो पूत करतालो. आज कीर्तनकारांत उतार म्हणटा की आमकां हांव ताका म्हजो मलगडो पूत करतालो. संवसाराच्या राया मदें भोव वर्तो करतालो. संसाराच्या रायामध्ये भोव वर्त करतालो. वर्स 28 ताचे थंय म्हजो विस्वासी मोग सासनाक सांबाळटालो. परत म्हणटा ताचे थंय म्हजो विस्वासी मोग सासनाक सांबाळटालो. ताच्या कडेन म्हजो करार सदां काळ थीर उरतालो. ताच्या कडेन म्हजो करार सदां काळ थीर उरतालो. व अपुरबायेचे उतार हे सकाळीच्या वेळार देव आमकां आज दिवंक आशेता. आज हांव तुका म्हजो मलगडो पूत करतलो म्हळ्यार आशिर्वादां बेसांवां तुजेर आसताली. आज तुवें हातागेली कामां पोंता पावताली. हांव तुज्या सांगात आसतलो. हांव तुका आज म्हजो मलगडो पूत करतालो. संवसाराच्या राया मदीं भोव वर्तो आज हांव तुका करतालो. परतून म्हणटा की आमकां वर्स 28 ताचे थंय म्हजो विस्वासी मोग सासनाक सांबाळटलो. परत म्हणटा की आमकां ताचे कडेन म्हजो करार सदां काळ थीर उरतालो. हे उतरा खातीर देवाक आज आमी अर्घा दिवया. ताका आमी स्तुती करया. ताका आमी वाकण एगडे आमचे दोळे धांपया. मोगाळ बापा तूं विस्वासी आनी दयाळ. तूं तुज्या भुरग्यांचे सदां काळ आपली नदर तूं लावन आसाय. हर एक दिसा तुज्या भुरग्यांक तूं राखून आसाय सांबाळून आसाय. बापा तुज्या त्या वर्त्या मोगा खातीर तुका आमी स्तुती करता. तुका आमी वाकणटा. तुका आमी दिनवासता. बापा कालचो दीस कालची रात बऱ्या रिती तुवें राखून वेलय. हे सकाळच्या वेळार इल्ले आमचे कुडीर अस्कत काय आसताली परतून तुवें आमकां उबें केलें आनी आयचो उसवाट पळोवंक तुवें आमकां फावो केलाय. हर एक दीस तूं आमकां राखून आसाय. हर एक रात तूं जागो रावन आमकां सांबाळना आसाय. त्या तुज्या वर्त्या मोगा खातीर आमी तुका अर्घ दिता वाकणटा आनी दिनवासता.
प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या मोगाचेनो आज 115 दिसाची एक भासोणी जावन आसा. आयझाया चॅप्टर 62 वर्स 3 वाचया आमी. सर्वेस्पराच्या हातान तू महिमेचो मुकुट जातली. सर्वेस्पराच्या हातान तू महिमेचो मुकुट जातलो. सर्वेस्पराच्या हातांत तू एक महिमेचो मुकुट जातलोय. तुझ्या देवाच्या हातांत तुझ्या देवाच्या हातांत एक रयाळ किरीट. तू एक रयाळ किरीट जातले. पळय परतून वाचया आमी. सर्वेस्पराच्या हातांत तू सर्वेस्पराच्या हातांत तू महिमेचो मुकुट तू जातली. एक महिमेचो मानाचो मुकुट जातलोय. तुझ्या देवाच्या हातांत तुझ्या देवाच्या हातांत तुझ्या देवाच्या हातांत एक रयाळ किरीट. एक रयाळ किरीट जातले. परती बसोनी देव आज आमकां दिवन आसा. म्हज्या मोगाचेनो कित्याक ह्या बसड वयर आमी नियाळटाव. आमी कित्याक पर हांव हांगा बोंदेल आउटरीचाक हांव गेल्लो. त्या सुवातेर फादर सरील लोबो त्या सुवातेर आसलो. फादर अँड्रू लिओ त्या सुवातेर आसलो. म्हज्या मोगाचेनो आराधनाच्या वेळार आराधन सगळे जावंकानी एक बापय आनी एक भुरगे येवन म्हजे कडेन म्हणूंक लागले की ब्रदर हे म्हजे भुरगे हर एक वेळार इस्कालांत एग्जामीच्या वेळार ताच्या हातांत इतलो घाम येता की आनी ताका तकली घुंवता. आनी प्रत्येक तरान मागण्या मिसाच्या वेळारी ताच्या हातांत इतलो घाम येता की आनी कितेंय जाल्ल्या बरी जाता. आज आमी 4 आयले. हांव 4 ते 8 वरां पर्यंत आराधनांत मिसाच्या बलिदानांत मागण्या विधींत युक्रिस्टच्या आराधनांत आमी भाग घेवन त्या सुमी आराधन करता आसतना प्रत्येक तरान आमकां कळ्ळें की कोणी एक हांगा भुरगे आसा आनी प्रत्येकाच्या हातान घाम येते आसा आनी एग्जामीच्या वेळार आनी तकली घुंवची ताका पिडा आसा. जेजू ताका आपडटा. ब्रदर 4 ते 8 वरां पर्यंत म्हजे भुरगे मागणे करनासले आनी हांव मागणे करनासलो. ब्रदर इल्लोसोय हातान घाम ना आनी ताका इतलो वेळ उबे रावंक या बसोंक जायनातले. 4 ते 8 वरां पर्यंत त्या पवित्र सक्रांता मुखार त्या देवाची उतरां बळवंत उतराच्या हाताखाल कंटिन्यू ते मग्न जावन रावले. देवान ताची पिडा बरी केली. बिलकुल त्याच्या हातान घाम ना. नाजाल्यार मिसाचेर तो हातान घाम येता आनी रितीरेच्या वेळार ताका चड वेळ बसोंक जायना. आमी जायते रितीर व्हेला ताका जायते कोशिश केले जाल्यार आज 4 ते 8 त्या दैवीक जेजू त्या सुमयान त्या सोडवंदारान त्या जीवदातारान म्हज्या भुरग्याक आपडले. म्हज्या मोगाचेनो आज तेच देवाचे उतर आमकां म्हणटा. परतून वाचया आयझाया 62 वर्स 3 अपूर्वेचे उतार आज आमकां म्हणटा. पळय घडये सर्वेस्पराच्या हातान तू सर्वेस्पराच्या हातान तूं मनुष्याच्या हातान न्हय खंयच्या वस्तूच्या इवन खंयच्या कोणाच्या हातान न्हय सर्वेस्पराच्या हातान तूं महिमेचो मुकुट एक जातली. महिमेचो मुकुट जातलोय. एक महिमेचो मुकुट जातलोय. तर म्हज्या मोगाचेनो आमी कोणाच्या हातान पडोंक जाय. आयच्या ब्रेस्तराच्या दिसा आमी कोणाच्या हातान पडोंक जाय. ह्या ब्रेस्तराच्या दिसा आमी सर्वेस्पराच्या हातान पडया. सर्वेस्पराच्या हाताखाल आमी रावया. कित्याक ताचो बळवंत हात हर एक घडी आमचे ते विस्तारयल्लो आसा. कित्याक देव विस्वासी हर एक घडी आपल्या भुरग्यांचेर ताची नदर तिणें लायलेली आसा. आपल्या भुरग्यांचेर काकुतीची आनी दयेची दिश्ट तो हर एक दिसा घालन आसा. त्या खातीर म्हणटा की सर्वेस्पराच्या हातान तूं एक महिमेचो मुकुट. आज तुकाच तूं ल्हान कन्या नाका. आज तुकाच तूं कांयच ना म्हणची ती नाका. आज तुकाच तूं पातकाच्या अधीन घाली नाका. आज तुकाच तूं देवसराच्या पुस्तोण्या प्रमाणे जिवन देवसराच्या हातान तूं जिवीत घाली नाका. आज तूं एक सिंपल न्हय सर्वेस्पराच्या हातान तूं एक महिमेचो मुकुट जावन आसाय. संतोष पाव खुशाल जा आनी त्या सर्वेस्परा लागीं तुजो एक संबंध दवर. मुखार तुझ्या देवाच्या हातांत तुझ्या देवाच्या हातांत एक रयाळ किरीट. एक रयाळ किरीट जावन आसाय. तूं एक रयाळ किरीट जावन आसाय. की दीस म्हणून हांव पिडेस्त म्हाका स्पॉन्डलायटीस म्हाका शुगर म्हाका BP पिडा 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 म्हणटे राव नाका. जेरोमे चॅप्टर 33 वर्स 6 म्हळ्यार जेरोमे चॅप्टर 33 वर्स 6 ह्या वेळार सकाळीं म्हणटा गे पण हांव तांकां वखत आनी हर एक दिसा वखत आनी संवस्काय दितलो. हांव तो देव वखत. आज तूं म्हज्या हातान एक रयाळ किरीट जावन आसा. महिमेचो मुकुट जावन आसा.
हांव तुका एक आज वखत आणि सवस्काय हाडतलो वखत आणि सवस्काय दितालो हांव तांकां बरी करतलो हांव तुका बरी करतालो हर एक दिसा बरो करचो तो जेजू हर एक दिसा म्हणटा ये उंड्या चिरपा येया म्हज्या मोगाचे न्हू कश्टातले न्हू आनी वचन वयतलो हांव तुमच्या खातीर आयला जेजूचे दैवीक गूण जावचे सकत पिडे आसता थंय देंवून येताली वाळून येताली त्या खातीर आमी येवक्रिस्ता थंय ती सकत सोदून घेवंक जाय देवाची उतरां थंय ती सकत आमी सोदून घेवंक जाय येवक्रिस्ताच्या बलिदानांत ती दैवीक सकत आमी अनुभव करूंक जाय म्हज्या मोगाचे न्हू मनशाच्या उतराचेर न्हय मनशाच्या काल्पनिकाणीचेर न्हय देवाच्या उतरांत देवाच्या दैवीक सकत आमी अनुभव करूंक शकता जकारिया चॅप्टर 9 वर्स 16 आमकां उतार म्हणटा गे त्या दिसा सर्वेस्पर तांचो देव त्या दिसा सर्वेस्पर तांचो देव तांचे तारण करतलो तांचे तारण करतलो गवळी आपलो हिंड राखता तशें गवळी आपले हिंड बऱ्या रितीन जतनाय राखता तशें तो आपल्या परचेक राखतलो तो आपल्या परचेक सदां नीत राखतलो मुखार मुकुट वयल्या माणका भशेन मुकुट म्हणल्या मणका भाशेन ताच्या देशांत ती परसळटली मुकुट म्हणल्या मणका भाशेन परतून पळया मुकुट म्हणल्या मणका भाशेन ताच्या देशांत ती परसळटली ताच्या देशान ती परसळटली त्या खातीर म्हणटा आयजाया चॅप्टर 60 वर्स 1 उठ परसळीक जा उठ परसळीक जा म्हज्या मोगाचें हांव पळोवन आसा कितले लोकांच्या जिवितांत अरे आमकां पिडा आमकां कश्ट दूख ते देवा सांगात जी ते देवा सांगात राव तो परसळीक जावन आसा तो परसळीक जावन आसा तो ग्रेस्कायचे बंडर जावन आसा म्हज्या मोगाचें न्हू आब्राहामाक दिल्ली बेसांवां देव आज तुका आनी म्हाका दिना गे इसाकाक दिल्ली बेसांवां तो देव आज म्हाका आनी तुका दिना गे आज म्हणटा हांव तुका सवकासाय आनी शांती दितालो आनी वखद दितालो भलायकी दितालो आज म्हज्या मोगाचें न्हू आमच्या जिवितांत एक घडी आमचे पयलो जगो आमचे जेजूक दिवंक जाय ताच्या मुखार बसया थोडो वेळ हे अर्दे वर एक वर इवन आमकां पर्सनल प्रे करूंक जाय नाल्यार ह्या फिरगेचेर आमच्या इगर्चेन मिसच्या बलिदानां ते जेजू घेवंक न्ही थोडो वेळ बसा उलया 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 आज मनशाच्या उतराचेर न्हय तुजो संबंध तुज्या जेजूचे थंय एक करून घे तुज्या सुम्याले एक कर ताणें म्हणल्यार माग तूं घेताय घेताय म्हणटणे सांगला आनी तो दितालोच देव जावन आसा विस्वासी परतून पळय आमकां देवाचें तो म्हणटा की बारूक चॅप्टर 5 वर्स 3 to 4 पळय बारूक चॅप्टर 3 to 4 कित्याक सगळे पृथ्वेक कित्याक सगळ्या पृथ्वेक देव तुजी सोबाय दाखयतलो देव तुजी सोबाय दाखयतलो सगळ्या पृथ्वेक देव तुजी सोबाय दाखयतलो आज जायते भासोवणी हांगा आयकता आसा आमी आमच्या इश्टान आमच्या गांवान आमच्या बायलेन आमच्या फ्रेंड्सांनी जायती भासोवणी आमकां केला तातूंत एकच एक तांच्यान पाळूंक जावना देव तशें न्हय देव तशें न्हयसू न्हय देव जें कितें भासयता तो तुज्या जिवितान करता तर आमी चड वेळ कोणाच्या मुखार बसूंक जाय तर आमी कोणा अनुभव करूंक जाय तर आमी कोणा लागीं रावूंक जाय ह्या गायनात तर देवा अर्घा दिया आनी स्तुती करा 2 टेस्टिमनी आमी आयकुया सोदून सांग तुवें संकली वाट सोलूंक शेतां जिणये त्या दिसांनी सोदून सांग तुवें संकली शेतां जिणये त्या दिसांनी तूं सोम्या जिवितावान तुजेर पातिल्ल्यान जैताचे मेल तूं सोम्या जिवितावान तुजेर पातिल्ल्यान जैताचे मेल अंकरान भरलेल्या ह्या उतरान पापातां देवू जावं देवून आयलोय अंजेच्या काळजांनी प्रकाश पागून पतीचो अंकार न पयस केलोय
तुवे संगलीवा सोलो कशिता चिनिये त्यादी स्तनीरा सोदू नसा तुवे संगलीवा सोलो कशिता चिनिये त्यादी स्तनीरा सोम्या जीविता वाट तुझेर पातेल्यान सैताचे मेळ तू सोम्या जीविता वाट तुझेर पातेल्यान सैताचे मेळ तू सोम्या जीविता वाट तुझेर पातेल्यान सैताचे मेळ तू सोम्या जीविता वाट तुझेर पातेल्यान सैताचे मेळ. हांव कुवेटांत म्हजी टेस्टमनी दिवंक आशेतां. म्हजी कुवेटाची सिव्हील ID भायर पडलेली. ती कितले सोदल्यारय मेळनातली. उपरांत मागण्याच्या ग्रुपाक बेंड्रा हांवें पिटिशन धाडटा म्हूण सांगलें आनी सांत आंतोनीची बापाची मजत मागली आनी त्याच दिसा म्हाका म्हजी सिव्हील ID फाटीं मेळ्ळी. अशें म्हज्या आनी म्हज्या कुटुंबाच्या सर सांद्यांक देवान बरेंपण केल्ल्याक अर्गां दिता आनी मागण्यान सर उपकार मेळिल्ल्याकी अर्गां दिता. अर्गां तुका सुमया जेजू, होगलाप तुका सुमया जेजू, महिमा तुका सुमया जेजू. अंगलपातान टेस्टमनी दिवंक आशेतां. हांव हर एका दिसा सकाळीं मिसाक येतालो. मिसांतल्यान फाटीं येताना म्हज्या अर्द्यान दूख सुरू जालें. हांव एका क्लिनिकाक गेलो. थंय म्हजी ECG टेस्ट केलें तेन्ना इल्लें हार्टबीट चड म्हूण जालें. तांणी म्हाका आनी एका हॉस्पिटलाक धाडलो. थंय म्हजें इको टेस्ट केलें तें नॉर्मल आयलें आनी परतून अल्ट्रासावंड केलें तातूंत इल्लें प्रॉब्लेम म्हूण जालें. दुसरे दिसा तुका इलेक्ट्रीक शॉक दिवंक आसा त्या देखून तुवें फास्टींग घेवन रावचें म्हळें. हांवें ब्रदर प्रकाशा फोन करून सांगलें. ताणें मागता म्हूण बसयलें आनी म्हाका झकारिया 2:9 देवाचें उतर दिलें. तें हांव रिपीट करनत आसलो आनी म्हजें हृदया लागीं हांव बायबल दवरून मागता आसलो आनी म्हाका इलेक्ट्रीक शॉक दिवचे पयलें आनी म्हजें सिग्नेचर काडून गेलीं. तें सिग्नेचर काडून घेता आसतना म्हजें हार्टबीट 175 आसलें. मागीर 2 मिनटां जावंक नात तें म्हजें रिपोर्ट नॉर्मलांत आयलो. 83, 84 आयलो. देवाक जावं अर्गां आनी म्हाका तें इलेक्ट्रीक शॉक दिवचें तें कॅन्सल जालें आनी दुसरे दिसा म्हाका डिस्चार्ज केलें. म्हजे खातीर मागल्या ब्रदर प्रकाशाक आनी डिवायन मर्सीच्या टिमाच्या सर्वांक हांव देव बरें करूं म्हणटा. पाद्रेबांक, दिकांसांक आनी आमच्या कुटुंबाच्या हर एका सदस्यांक हांव देव बरें करूं म्हणटा. अर्गां तुका सुमया जेजू, फुलां तुका सुमया जेजू, महिमा तुका सुमया जेजू. 5 बसोवण्यो आमी जणिकले उसारया आनी त्या सुमयाच्या दैवीक मोगातें आमी चिपकोन रावन 2 टेस्टिमनी आमी आयकुया. आयझाया चॅप्टर 43 वर्स 2. तूं उदकांतल्यान वेशी जाल्यार हांव तुजे सवे आसतलो. न्हंयेंतल्यान तूं वेशी जाल्यार त्यो तुका बुडोवच्यो ना. उज्यांतल्यान तूं चलशी जाल्यार तूं लासून वेसो नाय. उज्याची जीब तुजे भस्म करच्यो ना. Genesis chapter 28 verse 15. पळय हांव तुजे सांगाता आसा, खंय तूं गेल्यारय हांव तुका सांबाळटलो. Psalm chapter 23 verse 4. काळक्यान फालक्यांत हांव चलतरी, कसलेंच वायट हांव भियेना. कित्याक तूं म्हजे सवे आसाय. तुजो दांडो आनी तुजे बेत म्हाका धैर्य दितात. Psalm chapter 46 verse 7. दळबळचो सर्वेस्पर आमचे सवे आसा. जाकोबाचो देव आमचे कोटे. Psalm chapter 37 verse 34.
सर्वेस्पराचे भरवसो दवर ताचे वाटेन चल देशाचो वारिस्तार तो तुका उबारतलो. हांव म्हज्या 10 वर्साच्या चेरक्याची साक्ष दिवंक आशेतां. इल्ले दिसा पयलें म्हज्या चेरक्याच्या गोमट्या कडेन आपुरतना गोमटेचे लिंफ नोड मेळटले. हांव इल्लेशें भियेली आनी हांवें डिवायन मर्सी टिमाक म्हजें पिटिशन धाडलें. तांणी म्हाका जेरेमिया 33:3 आनी 17:14 वर्ड ऑफ गॉड दिल्ले. ते हांव रिपीट करतली आनी दनपाराच्या 3 वरांच्या मागण्यांत म्हज्या चेरक्याक ह्या अनवरांतले राखून व्हरच्या खातीर जेजू कडेन मागतली. हांवें ताका 2 दाक्तेरां कडेन दाखयलें. तांणी सांगलें भियेवची गरज ना आनी हे प्रायेन तें नॉर्मल म्हणून. म्हज्या चेरक्याक राखून व्हेल्ल्या म्हज्या जेजूक हांव काळजांतावन अर्गां दितां. वर्ड ऑफ गॉड दिल्ल्या आनी आमचे खातीर मागिल्ल्या ब्रदर प्रकाश आनी ताच्या टिमाक देव बरें करूं म्हणटा. थँक्यू जीजस, लव यू जीजस, प्रेज यू जीजस, हालेलुया. हांव ग्रेस डिसोजा कासरगोडची. हांव म्हजी साक्ष दिवंक आशेतां. फाटल्या 3 वर्सां आमी जागो सोदून आशिल्ली. आमचे कडेन पयशे उणे आशिल्ले. ह्या वर्सा फेब्रुवारी म्हयन्यांत आमी ब्रदर प्रकाशा कडेन मागोवंक सांगिल्लें. तांणी आमकां देवाचें उतार दिलें. आमी सदांच ते सांगून आशिल्ली. मार्च म्हयन्याच्या 28 तारखेक जागो आमच्या नांवार जालो. इतले व्हडा जाप केल्ल्या धन्या देवाक अर्गां दितां आनी ब्रदर प्रकाशाक आनी ताच्या टिमाक देवाची विस्नार आशिर्वादां मागता. अर्गां तुका सोम्या जेजू, पगलाव तुका सोम्या जेजू, स्तुती तुका सोम्या जेजू, हालेलुया हालेलुया हालेलुया. म्हज्या मगाच्यानू एक घडी आमचे तळे थांबया. हात जाता उक्ते दवरया आनी मागया. हजारो बाबणी लायनीर तुमी हे सकाळीचे मागणे आयकते आसात. आज सो देव तुमकां आशिर्वादांनी आनी बेसावांनी भरूं दी. कित्याक आज ताच्या हातांत तुवें महिमेचो मुकुट जावन आसाय. तूं पिडेस, कावचणेसो, कांगाल सरलो, सलवणेसो न्ही. तुजें नांव देवाच्या हाताचेर कांतयल्लें आसा. एक घडी आमकांच आमी समर्पण दिवया. मोगाळा बापा, आज आमी तुज्या हातांत समर्पिता. आमची अस्कत काय, आमचे उण्या पोळ, आमची कावचणी, आमची भिरांत, आमची सगळी इराराय आमी तुज्या मुखार उबारता बापा. तुज्या पुता जेजूच्या रक्तान आमकां नितळ कर बापा. आयचे दिसा कोणाक किमो घेवंक आसा, कॅन्सर आसात बापा, आज कोण ICU आसा, कोणाक ऑपरेशन आसा, कोणाच्या पांया कुडीत गँग्रीन जाला बापा, कोणाक आज किडनीचे समस्या आसा, डायलिसीस सोसूंक आसा, कोणे काल पर ब्लड दिला, आज रिपोर्ट येवचेर आसा. एक भिरांत तांच्या काळजान आसा बापा. कोणाची इंटरव्यू आसा, कोणाची एग्जाम आसा बापा. आज गरजेवंत कितल्या गरजेवंतांनी आज आमकां फोन केला, मेसेज केला, माग म्हणला आनी ह्या लायनीर कितली गरजेवंत आसा बापा. तुज्या पुता जेजूच्या अमोलीक रक्तान ताका जण एकला नितळ कर. तांचे कश्ट, तांचे दूख, तांची इराराय, तांची बेजाराय, तांची कावचणी, तांची भिरांत, तांची अस्कत, दुबाव आयचे दिसा कांड उडे बापा. बापा आज मागता बापा, आज कश्ट जाल्या परचीची तुजी काकूत कर बापा. आज कोणी रिणकारी जावन आसात, घरान शांती समाधाना सगळे उरता उरता झगडे झूज इराराय बापा. आज त्या घरान शांती समाधान लाभय बापा. प्रत्येक तर उसामळेची सकत, उसामळेची पदवी आमकां आमचे कुटुंब सोण पयस सुदी हाताक गेल्ली कामां जेजू क्रिस्ताच्या नांवान आज जण एकल्याचे पोंता पावोवन दी. हर एक कावचणी भिरांत जेजू क्रिस्ताच्या नांवान सोडून सुदी बापा. प्रत्येक तरान मागता आमी आयचे दिसा जेजू क्रिस्ताच्या नांवान मागता बापा. प्रत्येक तरान सगळे कश्टांतावन, अनकाराच्या आनी वायट सक्तीतावन, सगळ्या इराराच्या बेजाराच्या आत्म्यातावन प्रत्येक तर आयचो दीस आमचो जण एकलोसो नंदन जाल्लो जावं दी, बेसवाने बरलो जावं दी, कुरपेन बरलो जावं दी, समाधानाचो जावं दी बापा. जेजू क्रिस्ता मरी फात तुका वळखून तुज्या लागीं रावसो आयचो दीस आमकां फावो कर म्हणून तुज्या लागीं परतून मागता. आमेन. प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या मगाच्या न्हू आमच्या फिरगेच्या टावन ऑक्टोबराच्या 15 ते 25 तारखेर होली लँड टूर आसा. थोडीं नांवां आसा, कोणा येवंक आसा दया करून ह्या नंबराक तुमी वॉट्सॲप करून इवन तुमचे तुमी कितेंय विचारूंक जाय तें विचारियेत. तशेंच म्हज्या मोगाचे न्हू आज म्हयन्याचो पयलो ब्रेस्तार जावन आसा आशिर्वादाचो, बेसांवाचो आनी कृपेचो. ह्या जाक भुरग्यां खातीर आनी तरणाट्यां खातीर तकलेर हात दवरून विशेश रितीन मागणें करतालो. 2 जाण एजाक आसतले आनी विशेष आराधन मागणें म्हयन्याच्या पयल्या ब्रेस्ताराची बेसांवाची आराधन आसतले. ते चुकाय नासतना येया. तशेंच म्हज्या मोगाच्या न्हू म्हयन्याच्या पयल्या शुक्रारा सेंट जॉन द इवांजलिस्ट चर्च मारोल सकाळी 10 ते 3 वरां पर्यंत उपास मागणे त्या सुवातेर मांडून हाडले आसतले.
दयाकर म्हज्या मोगाच्या न्हू ह्या उपास मागण्याक येया आनी सोमेची सकत अनुभव करया आनी त्याच सांजेर त्याच म्हणल्यार म्हयन्याच्या पहिल्या शुक्रारच्या सांजेर 6:30 सेंट डॉमिनिक सावियो चर्च वडाला इश्ट 6:30 मिसाचें बलिदान 7 ते 9 अर्घ वाकाणी आनी प्रत्येक तरा आराधन पिडे संगतीर मागणे गरजेवंतांचेर मागणे म्हयन्याच्या पयल्या शुक्रारचे विशेष बेसांवां इंग्लीश ट्रान्सलेटींग कोंकणी ट्रान्सलेट इंग्लीश दोन्ही लँग्वेजीन आसतले दयाकन सुकाय नासतना वडाला दादर त्या स्वते रस्ते जणेकली येया तशेंच ऑगस्टच्या 7 तारीख म्हळ्यार येवच्या सोमारा दिसा सेंट एंटनी चर्च मलाड मालवणी 7 ते 7:30 मिसाचें बलिदान 7:30 ते 9 विशेष अर्घ वाकाणी आनी आराधन पवित्र सगळ्यांचे आराधन पिडेवंतांचेर गरजेवंतांचेर विशेष मागणे दयाकरन त्या सुवातेर जणेकले त्या सुवातेर आसती येया आनी सुमेच्या दैवीक सत्याक आमी अनुभव करया आयच्या दिसा आमकां समी त्या सुमेच्या बळवंत हाताखाल आमकां आमी खाल करया समर्पण दिवया तसो देव तुमकां राखून दी सांबाळून दी आमेन पराच्या टेस्टमनी आमी जणेकले आयकुया. Praise the Lord. Myself Rekha from Sirsi. First of all, I thank God for all the blessings God has given me in my life, and I ask pardon from the Lord for delaying to give my testimonies. I would like to share 3 testimonies. First, in December, my 4-year-old son had got high fever, and nearly thrice I took him to the hospital in a week. During third visit, his blood test was done and found that platelet counts were less. I had put petition to the Divine Mercy group, and the word of God which was given by them I was repeating continuously. Next, his dengue test was done and it came negative. After coming home, I prayed continuously with the word of God, and within 2 days his platelets counts came normal and he was cured from fever and he started to go to school. Second, last week I had gone to one of the big hospitals, and while going from one doctor to the other and doing several tests, I had lost my purse. I started to search for it everywhere. As I was searching for it, I was repeating the words of God from the Bible. Whichever I knew, suddenly I remembered the place where I might have left. Straight away I went there, and the in-charge person had kept my purse safely. I got my purse without even losing a single rupee. Third, I needed a document from the hospital for which hospital had denied. I prayed to the Lord and told that if I get the document, I will give my testimony immediately. But I delayed in sharing my testimony. I am sorry for that. I thank the Lord for doing so many wonders in my life and for His blessings. Also, I thank Brother Prakash and team for their prayers and support. God bless their ministry. Thank you, Jesus. Praise you, Jesus. म्हजें नांव डायना. हांव बँगलोरतां उलयतां. पयलें हांव धन्य देवाकार दिता कित्याक हो दीस फावो केल्ल्या खातीर. हांव एक टेस्टमनी दिवंक आशेतां. म्हजी आंटीचे मालगाडी दुवेक ऑस्ट्रेलिया ते PR विजा ट्राय करनासले आनी आमी ब्रदर प्रकाशाच्या टिमाक पेटिशन घालें. आमकां देवाचें उतर मेळ्ळें. आमी तें रिपीट करनासले आनी मागणें करनासले. तशें आमी दुसऱ्या जाग्यारय घालें. आमी दुसऱ्या शायनाकांनी देवान ताका बरें जॉब फावो केलें ऑस्ट्रेलियांत आनी ताका बरें सांबाळ फावो केलें. तशेंच म्हज्या आंटीचे दुसऱ्या दुवेकी ताजें इंटर्नशीप एप्रिलांत एंड जावनचेर आसा आतां. त्या वेळात आमी ताका कंपनी म्हणलें की तुका आमी परमनंट करता, मात सांबाळ आमी डिसायड करता कितलें दिवचें म्हणून. त्या वेळार आमी पेटिशन घालें ब्रदर प्रकाशाच्या टिमाक आनी तांणी आमकां देवाचें उतर दिलें. आमी तें रिपीट केलें. रिपीट करना जाल्या उपरांत आमकां एकाच हप्त्या भितर एक न्यूज मेळ्ळें की ताका बरें सांबाळ कंपनीन फावो करता म्हणून सांगलां. त्या खातीर धन्य देवाकार दिता. तशेंच हांव धन्य देवाकार दिता कित्याक म्हळ्यार 14 years बॅक म्हजे भावाक खंयचें कामान तर रिगीचें म्हणून गुंतून आसलें. मस्त कन्फ्युजन्सांनी आसलें. त्या वेळार हांवें मोरये मायेचें इंटरसेशन मागलें आनी तेजे इंटरसेशनांत म्हज्या भावाक बऱ्या जाग्यार काम मेळ्ळां आनी थँक्स म्हणटा धन्य देवाक बरें काम मेळ्ळें दिल्ल्या खातीर. आनी ताजे थ्रू म्हज्या आनेका भावाकय काम मेळ्ळें.
त्या खातीर हांव धन्य देवाक थँक्स म्हणटा आनी हांव धन्य देवाक अर्घन दिता. थँक्यू जीसस, प्रेज जीसस, लव यू जीसस, हालेलुया. थँक्यू मदर मेरी फॉर युअर इंटरसेशन आनी थँक्यू हांव सगळ्या ब्रदर प्रकाशाकी थँक्स म्हणटा ताच्या टिमाकी कित्याक तांणी मस्त प्रे केला आमच्या खातीर. थँक्यू म्हणटा. थँक्यू लॉर्ड. थँक्यू. हालेलुया हालेलुया प्रेज द लॉर्ड. हांव म्हज्या मांयची साक्षी दिवंक आशेता. म्हज्या मांयक कठीण रीण आशिल्लें. ताका तिणें पिटिशन घाल्लें ब्रदर प्रकाशाच्या नंबराक. ब्रदर प्रकाशान वर्ड ऑफ गॉड दिल्ले तिका बरोवप ना जाल्यार ती वाचून हाडली. रिपीट करून येत आशिल्ली. तिका ती तुमचे मागणे पांत्यार राती आनी दनपारां पळोवनच आशिल्ली. तिका बरेंपण मेळ्ळां. तिजो पूत सांगला म्हजो मामा पयशे तुका दिनाटलो. 1 वर्स जालें तो दुबय वचून पयशे तुका दिनाटलो. काल कितें म्हज्या मांयक 20,000 रुपया धाडला. तर मागीर दुसऱ्या पावणी पयशे मेळ्ळे आतां. ताका हांव म्हज्या देवाक अर्घ दिवन म्हणटा हालेलुया हालेलुया प्रेज द लॉर्ड. प्रेज द लॉर्ड. मैं अलका बोल रही हूँ. मुझे 4 टेस्टिमनी देनी है और टेस्टिमनी देने के लिए लेट हो गया, इसलिए मैं प्रभु का क्षमा मांगती हूँ. मेरी पहली टेस्टिमनी है. मैं बीमार थी 2020 में, तो ठीक होकर घर आई, इसलिए मैं प्रभु का धन्यवाद करती हूँ. मेरी दूसरी टेस्टिमनी है. मैं रीटा देसाई मैडम के घर काम करती थी, तो उन्होंने मुझे 5,000 बख्शिश के तौर पे दिया था, इसलिए मैं प्रभु का धन्यवाद करती हूँ. मेरी तीसरी टेस्टिमनी है. मेरी बेटी छोटी, वो दोनों हस्बैंड वाइफ का जमता नहीं था. 2 साल से उसका हस्बैंड मैंगलोर में रहता था अलग, और तलाक डाइवर्स तक आ गया था. इसलिए मैंने बाइबल वर्स डाला था ब्रदर्स प्रकाश जी के पास. तो मैं जैसा आता वैसा पढ़ती थी बाइबल वर्ड, और अभी वो 26 दिसंबर 2022 से एक साथ में रह रहे नए गाँव में, इसीलिए मैं प्रभु का धन्यवाद करती हूँ. और मेरी चौथी टेस्टिमनी, मेरी वही छोटी लड़की का बैक पेन था, पैर का दर्द था, तो मैंने बाइबल वर्स डाला था ब्रदर प्रकाश जी को, उसमें से भी वो ठीक हो गए. इसलिए मैं प्रभु का बहुत बहुत धन्यवाद करती हूँ. हालेलुया हालेलुया.